कुर्टी फोंड्या मुखेल 33 केव्ही उपकेंद्राचेर शॉर्ट सर्किटाक लागून उजो गेल्ल्यान व्हडा प्रमाणात वीज खंडीत जाली। उज्याक लागून उच्च ताण आशिल्ल्या तारांचें लुकसाण जालें, जाका लागून फोंड्याच्या जायत्या वाठारांनी उद्देगीक वाठारांनी ताचो मार बसलो। मुखेल 33 केव्ही उपकेंद्रार शॉर्ट सर्किटाक लागून उजो लागिल्ल्यान फोंड्या उद्देगीक वाठार, वेर्णा कुणय, बेतोडा उद्देगीक वाठारांक मार बसलो। उजो पालोवपी दळ आनी वीज खात्याचे कर्मचारी परिस्थिती नियंत्रणात हाडपाक झुजा पावंड्यार वावुरले अशें वीज मंत्री सुदीनान सांगलें। पुराय काम नेटान फुडें वता आनी फुडल्या एका वरात वीज पुरवण परतून सुरू जावपाची शक्यताय आसा अशें ताणें सांगलें। सगळ्यात पयलीं म्हणजे आज सकाळी फुडें आमचें मेन सबस्टेशन 33 केव्ही आनी बाकीच्या हाय टेन्शन लायनीचे थंय शॉर्ट सर्कीट जावन उजो पेटलो आनी उजो पेटलेल्या कारणान थंय काही गोश्टी जळ्ळ्यो आनी त्यो सारक्यो करपाक 1 तास आमकां लागलो। सादारण 1 तासान लायट आयली आनी आतां लोकां पर्यंत पावली। हे जो एक्सिडेंट जालो पळय तो आमच्या आतां नाशिल्लो, कारण शॉर्ट सर्कीट जावन उजो पेटले नंतर तेचे इंजिनियर थंय रोखडेच गेले। तेन्ना म्हाका कळ्ळें, तेन्ना हांवें धाडलें आनी चीफ इंजिनियराकूय हांवें फोन करून सांगलें की बरे इंजिनियर जे तज्ञ आसा तांकां धाड म्हणून। त्या प्रमाणे चीफ इंजिनियरानूय बरे तज्ञ इंजिनियर थंय धाडून हें सगळें काम सादारण 1 तासांत केलें। आयज हांगा सर 63 MVA आमचो पावर ट्रान्सफॉर्मराचो LV सायडीचो एक PT उजो लागून ब्लास्ट जावन तो फेल जालो आनी हो ब्लास्ट इतलो मोठो आशिल्लो की ताका लागून ताज्या सायडीच्यान सिस्टम आशिल्लें तें मातशी कॉलेप्स जालें आनी आमचे DC कॉलेप्स जावन आमच्या स्टेशनाक इफेक्ट जालो। ते बरोबरच आमचे बाकीचे LT फिडर्स आसा तेय बी ट्रिपींग जाले। ताका एक्चुली येदो मोठो हो जो उजो पेटला ताका रिस्टोरेशनाक कमीत कमी 4 वरां सुमार लागतात। ते आमी आमची टीम सगळी हांगासर रेडी आशिल्ली आनी ताणें अलर्ट आशिल्ली आनी ताणें विदीन 1 आवर टायम ताणें हें रिस्टोरेशन केल्लें आसा आनी अशे तरेन आतां कांयच प्रॉब्लेम ना। ऑल फिडर्स आर चार्ज। बारीक सारीक जे केबल डॅमेजीस आसा ते आतां आमी रिस्टोरेशन करतले आनी बाय इवनिंग कंप्लीट 100% रिस्टोरेशन जातलें। सो सगळ्या गोंयच्या पब्लिकाक लायट आसा। ओके, ताका लागून थोड्या वेळा खातीर आमची वेर्णा इंडस्ट्रियल इस्टेट आनी बेतोडा इंडस्ट्रियल इस्टेट, कुंडय मडकय इंडस्ट्रियल इस्टेट आनी फोंड्या तालुका फोंड्या सिटी इफेक्ट जाली, पूण ती बेगींतल्या बेगीन ऑन वॉर फुटिंगाचेर आमी काम घेवन ते कंप्लीट नेटवर्क रिस्टोर केल्लें आसा।